आयदन घासूच नाक म्हूण सांगल्यार तुमी आयकुचें ना नवें. म्हाका एक अर्जंट शिवोनचें आशिल्लें, ती आत्तां दवका म्हूण सांगिल्ली, तशें जावन हांव तें शिवोनच्या गेल्ली. तितले भितर तितलें आयदन घासूंक घालें नवें तुमी. सांगील भाश ना तुमकां. हांव कोण कोणाल की घरचे आयदन धुवच्या गेल्ला वे? आमगेल घरा आयदन हांव धुल्ला बा. तन तुका संदल सैबिणी, तुका शिवंच कसं नासल्यार वचून शिवय, कळवे? हे टायम ताका यूज करी आनी हांव आंगडीक भायर सरता इतें. तुमकां आंगडीक वेळ जाय न्ही आजी? ना बा, आनीक 10 मिनीट आसा, तितले भितर हांव आंगडी पावता. कसं नाही दावो, म्हाका हेल्प करचें मन नाईल मग तुमकां. तूं म्हाका कितलो होड हेल्प केला, ताजे मुखार हांव केलेलें कसं न्ही. इतें आनी वापास सूर केल्ले हेल्पा गिल्पा म्हणो. ओ हो हो हो, तूं म्हण येता, हांव म्हणचें ना नवें. तशें न्हय म्हणटा, तुमकां हें पुरा काम करून अभ्यास ना नवें, नुस्ती कसले कश्ट भोगचे म्हणून. काम करचें या ना जाल्यार करता करता येत गो. म्हाका तूं दिला घरा काम करका म्हणून, करचें सोडी, करता करता हांवें शिकता. तुगेलें तितलें परफेक्ट न्हय जाल्यार सादारण म्हणटा करता. तुका चिके पूण हेल्प जाता नवें. तूं खंय नुत बसतवे त्या टायमार हांव घाल शिवेंता. हाजे निमिती आमगेल संवसाराक चांग न्ही गो. पळय, हें संवसारू हाका हांव आनी तूं चक्र आसील म्हणके म्हूण तूं मस्तपण सांगला नवें. तशी जावन हांव वपा सांगका म्हणू अगत्य ना म्हण लेखला. हंगा मी दोगय वटू मेळ पुरा काम करका. तुगेल म्हणके म्हाका शिवोनच्या न्ही या ना, चड म्हळ्यार सुवेक सूत घालून दिता तितलेंची त्या तूं करी. हें पुरा हांव करी येत नवें, फ्री आसतना करता हांव. आंगडी चमकल मागीर मागीर कसं नासता की काम तें तूंच करका. हांव आसील तेन्ना, म्हाका कुडवेल तेन्ना, करका म्हण मन येयल तेन्ना करता. करचें सोडका तुवें. हांग तूं thanks गिंग्स प्रमाण तें ना, कळवें? मिगेल बामणान घरा कामांत हेल्प करत म्हणटाना नाक्क म्हूण सांगच्याक हांव काय दड्डी वे? तुमकां काम करका म्हूण उमेद आयल्या रे, करा ती. हांव नाक्क म्हणा दैतवे. आनी तूं तुमी एक कसं तें. हांव सांगता, हांव सांगता, अम्मोर गंडा नवें. तुम्ही अम्मोर गंडाची विषय त्या न्ही, तुमकां घरा कामांत इंट्रस्ट आयल नवें, त्या म्हाका मस्त खुशी जालें. आतां हेंची कुशेरी, हेंची जोशारी अंगडी वचाती. दायत, अंगडी वचून येता. दनपार जेवणा येतात की ना हाण दिवं का? हाण दिवचें नाक्क गो, हांवच येता. ಅಂತೂ ದೇವಲ್ ದಯ ಸಮದಲ್ಲಿ ನವೆ. ಅಬ್ಬಾ, इतलें पुरो. रीण चिके तिरवत आसा ते मनशा लेख. रिगीन तिरवल म्हळ्यार वाडी दिवचें आसना. कडेर आमगेल मैना तण्णका नी गज्जोडनाका. दल तशी दल तशी थोडे थोडे दिवका. अब्बा, इतलें जालें मागीर तितलें दायनशी आसता वे? म्हाका देवाल वयर पुर्ती नंबिके आसा. आदने पांय आमकां देव चांग कोरनू करता. तुळसी, म्हाका तुगेल्या उल्लोच काम आसा. हेकड यो. हो साधनक्का, थंयच कसले रबल्या? हेकड यो, बैस हांगा. हांव हांगा बैसून पट्टांक मारच्याक येयल न्ही, तुका वॉर्निंग दिवच्या येयली. वॉर्निंग वे? कसं उलयता साधनक्का तूं? आत्ताची ते सुरेखा सहवास सोडका. तिगेले आनी केन्नाय उलोवचें नज्ज. हां, सुरेख होन्नेलाग उलोवचें नजवे? कसलेक तसल कसन केला तिणे? तिणे मिगेल वैरी नाक नातील प्र उलयली अगो. तुका कसं म्हूण समज सांग साधनक्का. आमगेल फंक्शना दिवस हुंटी बॅग दिलेलेक सगळे कितली खुशी भोगली ती. जाल्यार हे सुरेखान कसं कसं उलयला गो तसवे? खत लागिले पिंतकर अवंगलेन तू चील शिवून दिला म्हूण सांगला तिणे. अशें उलोवं वे तिणे? तिगेला उल्लो कावे? पळ तुळसी, तुगेले तिगेले व्यवहार, बांधव्य, प्रीती कसं नसकी कित तसकी म्हाका गोत ना. म्हाका तें अगत्य ना. तुका हांवें ऑर्डर हाण दिला वय वे? आमगेल घराक तूं चील शिवून दिल मागीर तुका मस्त ऑर्डर मिगेल कडेन दोकून आयला. आनी के येवचें आसा. मिगेल फ्रेंड शशिकलान तुगे लागीं ऑर्डर दित म्हूण सांगला. आं, तुका हांव मस्त हेल्प केला. सुरेख होन्नीन अशी पुरा उलयला वे? ना बा, आमगेल सुरेख होन्नी तशें न्ही उलयना बा. म्हाका शिवय म्हणू इतलें पुरा सपोर्ट केलेलें तीन आनी गायन होन्नेन. अशें आसतना ती तशें पुरा उलयना बा. तुमकां कसंकीची मिसअंडरस्टँडींग जाल्ला साधनक्का. तूं तिगेल परदान उल्लोचे सुरवेक राब्बाई तुगेल पशी पूड तिका हांव पळयला. नवी होक्कल होक्लेकची हांव हसलेरी हश्श कुडवना तिका. तेन्ना दुखून म्हाका एक नमने ससार करता गो स्वेती. हे पुरा खंयचे विशय म्हाका गोत ना साधनाका. जाल्यार तुमगेल बगीतीन एक दिवसूय कसो उरलय न्ही. ती उल्लो सोड म्हाका ते अगत्य ना. हांव काय तिका कसं कॅर करना. आतां हांव तुका सांगचें कसं म्हळ्यार तुका ऑर्डर दावका तुका दुड्डू दावका हें पुरा म्हूण आसल्यार तूं तिगेल सावासा दुखून दूर आसका आनी केन्नाय तूं तिगेल्याक उल्लोच नज्ज. तूं तिगेल्याक उल्लोच गिल्लोच केल्लें म्हळ्यार हांव खंयचेय ऑर्डर तुका दिना. म्हगेल्या फ्रेंड्सांक पुरा सांगून सोडता ती आतां शिवेना तशी अशी म्हणून. फस्ट फस्ट तुगेल बगी तूं आलोचन करी मागीर दुसरे पुरा तुका दुडवा अगत्य सवय की नाही तशें आसलें मागीर तूं मिगेल उत्तर आयकूका मिगे हांव सांगील म्हणके चलका. अशी म्हळ्यार कशी साधनाका कशकी कितकी म्हाका गोत ना गो. तुका खंयचे मुख्य म्हूण आलोचन करी मात्तर तितली रीण दाबान घेतला ते तिरसूच्या कसुरे कयाना गायना याना तुवेंच तिरसुका तुगेल बामणानच माती दिवका तुमगेल बामूण बायलेल मात्तेर आसता ते पुरा. तशें आसतना तूं जागृती घेवका म्हळ्यार हांव सांगील आयकुका कसं करत की तुका सोडलेलें. होय साधनाका आमगेल मात्तर मस्त रीण आसा तुगेल दयन तूं सुमार रीण तिरसीत आसत आमी. रीण मात्र वे ताजोट्टु बड्डी बरे तीर्सुका ते मनशालेक रीण तिरवल म्हळ्यार अर्द आमी गेलवल मणकेची. ताजे नंतर म्हयना तण्णले गज्जोडणले रीण दिवका तीर्सुका. जाल्यार हांव सुरेख होन्ने लागी उरलें अशी कशी अशें साधनाका तीन म्हाका कितलें हेल्प केला गो तसवें कसं करका म्हणून कळतना. हाड ना तुळशी तुका तीची मुख्य म्हूण जाल्यार रे तूं तिगेल्या गुल्ले मिगेल्याक उलो नाका. मिगेल्याक संचे संपर्क दवन घेवं नाका. अय्यो देवा म्हाका तुवें दावका तिवें दावका साधनाका. तुम तुमगेल मद्यंत कसन चल्ला किती चल्ला म्हाका गोत ना. तुम तुमगे लडायेक म्हाका तांडून हाडचे खंयचे न्याय साधनाका. हांव तशीच गो तुळशी प्रीती दाखयल्यारी मिगेलो छंदायर आसल्यारी हांव मात्तेर बस करोंक घेत तांकां कसं दाय कितें पुरा हेल्प करता. राती दीस म्हणचे पळयना हांव तांगेले हेल्प करूंक मुखार वता. तेंची म्हाका चिक्की ससार केल्ले हांव सांगील आयकनी म्हळ्यार जन्मान तांगेले तोंड पळयना आनी वरलेले निर्धार तुका सोडलेले मुखार कसं करता कितें करता पळय. आतां हांव कत्री सिरकलेला उंगलशी दल्ला मू कसं करचें साधनाका कसन कोरका म्हूण म्हाका निमगिले रे. हांव सांगील आयकनाशी वपास म्हाका प्रश्न निमगीत मू तूं पळय तुका जिवनान खंयचे मुख्य पळय तज्ज म्हणके चल दैत्वे म्हाका न्ही हांग उल्लोन रावच्याक पुरसोत ना. हांव येता. अय्यो देवा आतां हांव कसं करचें आतां हांव कसं करका म्हणून दय कोण कमेंट्सान तिलसी येती तशीची लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसर नाका. ती मुखार कसं जाता म्हूण पळोवया. तुमगेलो सपोर्ट आसता नवे म्हाका.